ह्या FIR-आन आमी आनी स्ट्रॉंग जाल्ले आसा। थिवेच्या लोकांनी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा की हो आमदार आर्जीक कसो भियेता, कशें हांगा गव्हर्नमेंट मशिनरी यूज करता आनी कशें चवथे दीस येवन FIR घालता। चवथे दीस म्हणजे रातचे आतां कितले 12:30 मरे, रातचे 12:30 आतां FIR जाल्या म्हणजे 30 तारीख घातल्या, आयची डेट हा। सो तुमी जेन्ना ही FIR घालता म्हणजे तेका 12:30 म्हणजे इमेजीन करा की तो न्हिदोकूच ना 4 दीस। ते दीस तो इन्सिडंट जाला पळय ते दीस तेणी सोमतीच प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, जे आमकां 2 मिनटान सांगपाक जाता तेणी बाबा देवूळ मोडचें ना, हें मोडचें ना, कितें मोडचें ते तो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें, तें जालें। सकाळी उठला तो म्हणजे न्हिदोकूच ना, उठला म्हणना रातभर जागोरान परत तेणी सकाळी प्रेस आनी एक प्रेस घेतली। आनी आतां तर आमकां हें दिसता की 4 दीस बाबडो न्हिदोकूच ना, ताका सांगता हो तूं वय तुजें जाता, म्हाज्या बापायच्या वयाचो तूं, सो प्लीज रेस्ट घे, न्हीद सुशेगाद, टेन्शन चड घेवं नाका, थिवी सांबाळपाक आमी आसा, तुजें कितें हें डिलींग करपाक जाय स्क्रॅप यार्डावाल्यां कडेन आनी कोणा कडेन तें तूं कर सुशेगाद। बेश्टो तूं गांवांतल्या मॅटरांनी इंटरफियर आतां जावं नाका, कित्याक गांवांत येतलो तुका पुलीस हाडचें पडटा, 2-2 त्या बाबड्या पुलिसांक 2-2 बसी घेवन थंय अस्नोड्या पिरणा हांगा थंय रावयता तूं, ते रावय नाका। आमी काय तुका मारिना, आमी काय तुका खायना, आमी केन्ना वायलंट करूंक ना, आमी केन्ना वायलंसाच्या वाटेर ना। तूं विश्वहिताक विचारपाक शकता ना आनी कोणाकूय विचार। आमचो जी स्ट्रेंथ आसा आनी आमी जे करता ते म्हटल्यार गांवांतल्या लोकांचो आवाज जावन आमी तुमकां प्रश्न विचारता।